देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तां. आयची शुभ वार्ता जर तर आमी नियाळ केल्यार दोंगरा वयलो प्रसंग जावन आसा. त्या दीस जेजू जायत्या लोक ताचे जशें आयिल्ल्यांक जेजून हो प्रसंग करचो. आज म्हाका आनी तुका पवित्रत्मो ह्या जेजू ताच्या उतरां मुखांतर आमचे कडेन वैयक्तीक रितीन उलयता. तुमी जावन आसात पृथ्वेचें मीठ. मीठच जर आळ्ळें जालें तर कित्यान ताका कारसाण दिवची? भायर उडोवंक आनी पांय ताळ घालूंक शिवाय हेर कित्याक तें उपकारता? तुमी संवसाराचो उजवाड. दोंगराचे तळवेर बांदलां तें शहर लिपोवन रावना. कोणी मनीस दिवो पेटोवन कळशे पोंदा दवरिना. बगर घरांत आसलेल्या सोमेस्तांक उजवाड जावचो दिवटो नवेर दवरता. तसोच तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळो. ते तुमच्यो बऱ्यो करणी पळोवं आनी तुमच्या सर्गींच्या बापा महिमा दिवं. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, जर तर आमे रूच दिवचें मीठ जायचें जाल्यार आनी एक उजवाड जायचें जाल्यार म्हज्या घरांत ह्या समाजींत या हांव खंय वेता थंय एक आमी उडास दवरी जाय. हो मीठ आनी उजवाड रोसतलोलो, मिठाक रूच दिल्लोलो, काळोखांत उजवाड सपरेट कळ्ळलोलो म्हळ्यार उजवाड रोसतलोलो देव म्हळ्यार जेजू क्रिस्त म्हजे भितर आसा जे. जेजू क्रिस्त ह्या जेजू ताच्या उतरांनी आमी पळयता जुवांच्या अध्यायान जाल्यार मुजे विने तुमी कांयच करूंक शकनात. मुजे विने तुमी कांयच करूंक शकनात. आमी मीठ दिवंक जायना, आमी रूच दिवंक जायना मोगाच्या भाऊ भयणीनो कोणायकी. या आमी उजवाड जावंक जायना. जेजू जर तर आमच्या जिवितांत आसल्यार मात्र ताकाच जुवांवचो 15 अध्याय वर्स नंबर 4 सांगता तुमी जेजू थंय येवकोटान रावा जाय. मुजे थंय येवकोटान रावा जाय. तेन्ना हांव तुमचे थंय येवकोटान रावतलों. जशें एक पांटो वाली तावन एक जावन रावल्या करीत फळ दिवंक शकना, तशेंच मुजे थंय एक जावन रावल्या करीत तुमी फळ दिवंक शकनात. तुमी रूच दिवंक शकनात, तुमी उजवाड दिवंक जायना. पळया आज आमचे समाजांत प्रत्येक रितीन आमची कुटुंबां पळया. पूण आमी संप्रदाय पाळटा. पूण क्रिस्त आमचे भितर ना. देखून आमचे थंय फळां येनात. आमची फळां खंयची? आमचे तावन काले भायर येता. तें गलातकारांक बरयल्या पत्रांत क्लियरली सांगता रक्तमांसा तावन कितें भायर येता? येता आमचे तावन काले म्हळ्यार व्यभिचार, आडिसकळपण, फोजडेपण, बोंब्या पुजा, माट, दुस्मानकाय, झगडे, मोसोर, राग, स्वार्थ, मनाभेद, थंड हे आमचे तावन येवचे. बगर क्रिस्त तावन कितें येता? क्रिस्ताचोच जर तर आमचे थंय आसल्यार आमचे थंय कितें येता गे म्हळ्यार आमचे थंय कितें येता? आमचे थंय मोग येता, संतोष येता, समाधान येता, सोंसणीकाय येता, दयाळा येता, बरेपण येता, विश्वासीपण, भोळेपण, स्वार्थदमन हें सगळें येता. आमी एक मीठ जावन रूच दिता आनी एक काळोख आसलेल्यांक उजवाड दिवंक शकता. बगर क्रिस्त विने आमी कांय करूंक शकना. क्रिस्त ना जाल्यार आमच्या जिवितांत आमी कांय करूंक शकना मोगाच्या भाऊ भयणीनो. हें मस्त गरजेचें जावन आसा. हें मस्त गरजेचें जावन आसा. आज आमी चिंतून पळय जाय. आमी क्रिस्ता थंय रावन करता गी. क्रिस्ता थंय रावनासतना आमी करता. क्रिस्ता थंय आतां थोडी चिंतूंक पुरो क्रिस्ता थंय आमी नासतना आमी करता जावं पुरो. करयेत. पूण त्या मुखल्या मनशाक सर्गींच्या राजाक आपूण व्हरिना. सर्गींच्या राजाक आपूण व्हरचें जाल्यार क्रिस्तान कितें केलां तुवें तें ताका सांगी जाय. ताचें जिवीत बदलता. क्रिस्ता खातीर आमी जियेचें म्हणल्यार आशा ताच्या भितर येता. क्रिस्ताच्या मेटान हांवें चलात म्हणले आशा येता. हेरांचो मोग करीचें म्हणले आशा येता. खंयचें? देवाचें नितीवंतपणाचें तें काम. क्रिस्ता मुखांतर तें केल्लें काम. सोडवणेचें काम तुवें सांगी जाय त्या मनशाक. तेदाळ तो चिंता या मेल्ल्या सुण्या बरी आशिल्ल्या म्हाका देवान इतल्या अत्युन्नत जाग्याक आपूण येलांगी म्हणून ताका कळटा. खंयच्याकी उपकाराक पडनासलेल्या देवान म्हाका इतल्या मुजे पासत ताच्या पुताकच ह्या संवसारांत धाडून मुजे पासत तो कुर्सार मेला गे म्हणून ताका कळटा आनी तो खंडी जावन एक रूच दिवचें मीठ जाता आनी हेरांक तो उजवाड दिवंक शकता. आमेन.